नमस्कार. गोंयांत आनीक एक दरोडो पडला. आदीं जे दोन पडिल्ले ते बंगल्यांचेर पडिल्ले. हे खेपे एके व्हडले बिल्डिंगेंत जंय कितलेशे फ्लॅट आसात, त्या फ्लॅटा मदल्या एका फ्लॅटांत पडला. हाका एक अर्थ आसा आनी तो अर्थ असो की हें एकोडें घर न्हय. कितलेशा फ्लॅटां मदीं हो एक फ्लॅट, ताका तेंकून दुसरो फ्लॅट आसा. थंय दरोडो पडटा हाचो अर्थ दरोडेकारांची धिटाय वाडल्या. घडये ही सांखळ चालू उरूं येता ही गोंयचे मुखार भिरांत आसा. कित्याक तपास व्हडलोसो फुडें वचूंक ना. जें कितें घडलां त्या लोकां कडल्यान पुलिसेन समजून घेतलां. हाचे फुडें तपास वचूंक ना. हे दरोडेखोर कोण? ते गोंयकार काय गोंया भायले? काय थोडे गोंयकार आनी थोडे गोंया भायले? ते खंयच्यान आयले, खंय गेले, कांय कळूंक ना. ते विशीं कांय तपास जावंक ना. हें अशें घडपाची म्हजे नदरेन 3 कारणां आसात. एक कारण, ज्या राजकी पक्षाचें सरकार सत्तेर आसा त्या राजकी पक्षाचें चिंतप. हें चिंतप म्हत्वाचें आसता. कित्याक तें चिंतप त्या पक्षाचे लोक जे सरकारांत वतात तांचेंय आसता. आनी घडये ताका लागून हें घडटा. हें चिंतप कितें तें फुडें पळोवया. पूण ह्या चिंतपाक लागून हाजी जी गंभीरताय आसा, जी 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 सिरियसनेस आसा, ती सरकाराक वा त्या पक्षाक कळूंक पावना. दुसरें कारण, सरकारांत जें इलेक्टेड सरकार आसा. आतां सरकाराचे 2 वांटे आसतात. आमी सरकार म्हणटात, तातूंत एक इलेक्टेड लोक आसतात आनी दुसरें प्रशासन आसता, एडमिनिस्ट्रेशन. हांव हांगा पयलो घेता तो इलेक्टेड एलिमेंट सरकारांतलो. हो जो इलेक्टेड एलिमेंट आसा ताका हे विशीं विचार अभ्यास करून फावो ते खर उपाय घेवपाची पात्रताय ना. एकल्याक ना म्हणून 4 जाण एकठांय बसतात आनी विचार अभ्यास करतात अशें घडटा अशेंय ना. ताका लागून असले गजालींचेर कशे तरेचे उपाय घेवपाची गरज आसा हे विशींची जाणविकायूच इलेक्टेड सरकारा मदीं ना. आनी तिसरें कारण, सरकाराचो जो दुसरो वांटो आसा, प्रशासन, एडमिनिस्ट्रेशन, ताकाय कॉम्पिटन्स ना असल्या गंभीर गुन्यांवाचो तपास करपा विशीं. तपास करपाची गरज आसा, तो बेगीन जावपाची गरज आसा. कोण गुन्यांवकार तें कळपाची गरज आसा आनी त्या गुन्यांवकारांक ख्यास्त जावपाची गरज आसा. तरच ह्यो असल्यो गजाली उण्यो जातल्यो. ही जाणविकाय तांकां ना. कित्याक ना तें फुडें पळोवया. आतां हें एक एक कारण मातशें विस्कटावन फुडें या. पयलीं कारण जें आसा तें सरकार सत्तेर आशिल्ल्या पक्षाचें, म्हळ्यार BJPचें चिंतप. BJP हो दरोडो पडटकच BJPचे वरिश्ठ अधिकारी कितें उलयले, वरिश्ठ पदाधिकारी, की हें सगळें काँग्रेसीन पळय आदीं कितें केलां ताका लागून घडलां.
हाजोच एक तपशील तयार करतलो जाल्यार अशें म्हणूं येता की 15 वर्सां फाटीं काँग्रेसीन पळय जें कितें केलें ताका लागून पयलो दरोडो पडलो. आतां 15 वर्सां आदीं जो मनीस मुख्यमंत्री पदार आशिल्लो तो आयच्या सरकारांत आसा हें घडये तांकां उगडासांत उरूंक ना. म्हणटकच 15 वर्सां आदीं काँग्रेसीन जी कितें पातकां केलीं ताका लागून हो पयलो दरोडो पडलो. दुसरो दरोडो पडलो तो 20 वर्सां फाटीं काँग्रेसीन पळय जें कितें केल्लें त्या कर्माचें फळ म्हणून तें घडलें. आनी आतां तिसरो दरोडो पळय पडला तो काँग्रेसीन 25 वर्सां आदीं पळय कर्मां केल्लीं ताचें फळ म्हणून तो पडला. आतां अशे रितीचें जर चिंतप जालें गंभीर गुन्यांवा विशीं जाल्यार मागीर ताजो तपास कसो जातलो, गुन्यांवकार सोदपाचो प्रयत्न कसो जातलो. कारण गुन्यांवकार तुमी थारायलो, तातूंतलो एक गुन्यांवकार तुमचे मदींच आसा, सरकारांत आसा, सत्तेर आसा. कोणाक ख्यास्त करतले. म्हणटकच हें जें चिंतप आसा BJPचें तेंच मुळांत लोकांचो घात मारता. असलें चिंतपाक लागून कसल्याच गुन्यांवाचो सारको तपास जावंक पावचो ना. कारण दर खेपे हीच जाप येतली की हें घडलां तें 30-40 वर्सां पयलीं आदीं कोणें पळय पातक केल्लें ताजें फळ म्हूण. असो जर विचार जावंक लागलो तो मनीस तपास करूंकच वचचो ना. कारण ताका कळ्ळें कित्याक लागून घडलें तें, कोणाक लागून घडलें तें. हें एक कारण की ह्यो गजाली सारक्यो फुडें वचनात आनी त्यो वाडटात. आतां दुसरें कारण सरकारांतलो इलेक्टेड एलिमेंट जातूंत मंत्री येता. हो विशय येता पुलीस खात्या कडेन आनी पुलीस खातें आसा घर खात्या कडेन. घर खातें आसा मुख्यमंत्र्या कडेन. खुबशीं म्हत्वाचीं खातीं तांचे कडेन आसात. आनी हांव सदांच म्हणत आयलां की इतलीं खातीं आशिल्ल्यान ते खंयच्याच खात्या कडेन सारकें लक्ष दिवंक पावनात. कारण खंयचेंय खातें सारकें चलतलें जाल्यार ताजे जे प्रस्न आसात तांचो विचार अभ्यास जावपाक जाय. त्यो फायली शिकून घेवंक जाय. स्वता वाचल्यो ना जाल्यार पसून अधिकाऱ्या कडल्यान तें समजून घेवं येता. हें करपाक मनशाक वेळ जाय. पूण ज्या मनशाक दुसरे कामाक चड म्हत्व आसा अशें दिसता तो मनीस हें करूंक वचना. तो फायल आयली की सही मारता मेकळो जाता. घडये त्या फायलींत कितें बरयलां तें पसून वाचूंक वचना. आनी यू टर्नां जातात तीं हे खातीर. विचार अभ्यास करून जी गजाल केल्ली आसा थंय यू टर्नां घेवचीं पडनात. पूण जेन्ना विचार करनासतनाच पावल घालां तेन्ना मागीर फाटीं सरचें पडटा. आनी तें ह्या सरकाराच्या बाबतींत परत परत घडलां. ताजें कारण हें की कशे रितीन असले प्रस्न हाताळचे हाजो सारको अभ्यास जायना. बरें, अशें म्हणुया की एक मुख्यमंत्री ताका हें घडये सुचना उपाय कितें तो. मंत्रीमंडळ आसा, सद्या 11 जाण आसात. हे 11 जाण एकठांय बसूनय हाजेर विचार करूंक शकनात. कोणाच्याय कडेन उपाय आसूं येता. आनीक खुद्द सरकारांत पसून कांय गुन्यांवकार आसात आनी गुन्यांवकारांक गुन्यांवकारांच्यो चाली खबर आसतात. म्हणटकच अशे परिस्थितींत हे 11 जाण बसूनय ह्या गजालीचो विचार करनात. तर मुख्यमंत्र्यांनी पुलिसांची बसका घेतल्या आनी पुलिसांचे बसकेंत कितें घडटलें तें कळटा.
पुलिसांक तरी खंय सारको अभ्यास आसा ह्या गजालीचो. पुलिसांकय अभ्यास ना. म्हणटकच ते कितें करतात, ना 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 CCTV कॅमेरा जाय, आनी कितें जाय, हें जाय, तें जाय, मोटारी जाय, आनी कितें जाय. ह्यो सगल्यो गजाली मागीरच्यो. गुन्यांव घडून वतकच CCTV फुटेज तुका केन्ना लागता, कोण आयिल्लो कोण गेल्लो हें कळपाक. आनी हें तूं केन्ना पळोवंक वता, गुन्यांव घडले उपरांत. गुन्यांव जावचो न्हय म्हणपाचो विचार तुमचो खंय आसा? खंयच ना. एकय पुलीस अधिकारी वो दुसरो खंयचोय धाकलो कनिश्ट अधिकारी सुचयना, सुचोवंक शकना की हें टाळचें कशें. हाचे फुडें असलो दरोडो पडचो न्हय ह्या खातीर कितें करचें. तांगेलो सगलो विचार जाता तो गुन्यांव घडून वतकच मागीर कितें करचें हाचेर. म्हणजे प्रिव्हेन्शन इज बेटर दॅन क्युअर हें तांणी बाबड्यांनी केन्ना आयकलेंच ना अशें दिसता. दरोड्याची चवकशी, दरोड्याचो तपास करपाक तुमकां जी धांवपळ करची पडटा, हांगा थंय वचचें पडटा, तें सगळें टाळूं येता तुमी गुन्यांव टाळ्ळो जाल्यार. पूण तें टाळचो कसो हेंय तांकां समजना आनी घडये तो टाळपाची व्हडलीशी इत्साय दिसना. कित्याक ती इत्सा आशिल्ली जाल्यार कोणूय तरी प्रयत्न करतलो आशिल्लो ताजेर विचार करून उपाय कसो करचो तो. तो उपाय मुख्यमंत्र्याक त्या बसकेंत सुचयतलो आशिल्लो, पूण तशें घडूंक ना. आनी तशें कित्याक घडूंक ना, तर तांणीच तो स्वता विचार करूंक ना. म्हणटकच खूब फावटी गुन्यांवाच्या बाबतींत आनीक एक गजाल घडटा. एक गंभीर गुन्यांव जाता आनीक लोक बोवाळ करतात की धरात, गुन्यांवकारांक धरात, गुन्यांवकारांक धरात, तांचेर कागाळ केली जाल्यार FIR करात, असो बोवाळ लोक करता. हो बोवाळ जातकच मागीर पुलीस कितें करता, 4 जाणांक काडटा, भितर उडयता आनी धरले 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 गुन्यांवकारांक धरले अशी जायरात जाता. खरेंच ते गुन्यांवकार आसतात हाची खात्री ना. तांकां धरले, भितर उडयले, मागीर कितल्याश्या वर्सांनी ती केस वयर सरता आनी घडये त्या केसींतल्यान ते सुट्टात, कारण पुरावो नासता आनी घडये ते खरे गुन्यांवकार नासतातूय बी. असल्यो कांय केसी सुप्रीम कोर्टांत पसून पावल्यात. 20-20, 25-25 वर्सां जे बंदखणींत रावले ते निमाणे कडेन ठरलें की ते गुन्यांवकार नाशिल्लेच म्हणून. तें ह्या कारणा खातीर. अशेंय घडटा पुलीस खात्या कडल्यान. म्हणटकच ही तरा न्हय, ही तरा खरे गुन्यांवकार सोदपाची न्हय, तुमी फक्त लोकांचो बोवाळ थांबोवपाक हें करतात. हें अशें जावंक फावना. आनीक पुलिसांची ही जी विकनेस आसा, हें जें दुबळेपण आसा, तें गोंयच्या आनी गोंय भायल्या गुन्यांवकारांनी सारकें वळखिलां. दिस उजवाडे रामा काणकोणकाराचेर जो हल्लो जाता, तो हल्लो पळयत जाल्यार कळटा की गुन्यांवकारांची धिटाय कितली वाडली ती. वास्कोंत बायणांत ज्या फ्लॅटांत दरोडो पडलो, तो दरोडो पळयत जाल्यार कळटा की गुन्यांवकारांची धिटाय कितली वाडली ती. आनी ही धिटाय कित्याक लागून वाडल्या, तर ही धिटाय वाडल्या सरकाराच्या दुबळेपणाक लागून. सरकाराच्या दोनूय आंगाच्या, की इलेक्टेड सरकाराचें दुबळेपण आसा तें गुन्यांवकारांनी वळखून घेतलां आनी पुलीस खात्याचें जें दुबळेपण आसा तेंय सरकारान गुन्यांवकारांनी वळखून घेतलां. आनी देखून हीं प्रकरणां वाडटात. आतां तिसरें कारण जें आसा तें
प्रशासनाचे संबंध. प्रशासन म्हणजे हो सरकाराचो दुसरो वांटो. आनी गुन्यांवकारी संबंदान किंवा घर खात्या संबंदान जे अधिकारी पिक्चरांत येतात ते फकत पोलीस खात्याचे नासतात. हांगा जबाबदारी मुख्य सचिवाची आसा, हांगा जबाबदारी घर सचिवाची आसा आनी मागीर पोलीस खात्याची आसा. म्हणटकच हे दोन जे IAS ऑफिसर्स आसात तांची जबाबदारी आसा ह्या बाबतींत. घर सचिव आसा तो कितें पळोवपाक, हेंच पळोवपाक न्ही पुलीस खातें सारकें चलता म्हणपाचें. म्हणटच ताजी जबाबदारकी टाळूंक जावची ना. आनी ताजेर वयर आसा तो मुख्य सचिव, ताजी जबाबदारी टाळूंक जावची ना. म्हजे नदरेन घडलं तें अशें गोंयच्या संबंदान की हांगा हालींसरास न्हय फाटलीं कितलींशींच वर्सां बरे IAS ऑफिसर वो IPS ऑफिसर पावनात. हांगा IAS ऑफिसर आनी पुलीस IPS ऑफिसर जे पावतात ते दुय्यम दर्जाचे, उणाक दर्जाचे. आनीक ताका लागून आमी पळयतात की प्रशासनांत खंयच्याय एका IAS ऑफिसरान खंयच्याय विशयाचो बारीक अभ्यास केलो, विचार केलो आनी एक उपाय सरकाराक सुचयलो जावं तातूंतल्यान वाट काडपाचो मार्ग सुचयलो अशें घडूंक ना. कारण ते गोंयच्या संबंदान अभ्यास करपाचे कश्टच घेनात. कश्ट घेवपाची गरजूय तांकां दिसना, कित्याक ते सदां काळ हांगा रावपाक येवंक ना. मुख्य अडचण ती अशी की हे IAS ऑफिसर म्हणया किंवा IPS ऑफिसर 3 वर्सां खातीर येतात. ही 3 वर्सां पिकनिकेची 3 वर्सां अशें ते मानतात. आनी गोंयचो प्रश्न शिकून फुडें मागीर कितें करपाचें आसा. हांगच्यान जर ताजी बदली जर अरुणाचल प्रदेशाक जाली वो आनी खंय जाली, कित्याक आगमो केडरांतले ऑफिसर हे, जाल्यार ताका ह्या अभ्यासाचो उपेग कितें? कांय ना. म्हणून तो अभ्यास करूंकच वचना. म्हाका इतलो पसून दुबाव आसा की जे IAS ऑफिसर गोंयांत येतात ते पर्वरी, पणजी आनी सादारण सरभोंवतणचो वाठार सोडलो जाल्यार गोंय भोंवन पळयतात पसून काय म्हणून, ते खोतीगांवांक पावल्यात काय म्हणून, ते 70क पावल्यात काय म्हणून दुबाव आसा म्हाका. कारण पावल्यारच तांकां गोंय कितें म्हणटा तें कळपाचें न्ही. जर पावलेच नात जाल्यार गोंय कशें कळटलें? फायल वाचून गोंय कळचें ना. गोंय पळोवचें पडटलें, अनुभवचें पडटलें. तुमकां रस्त्या वेली फोंडकुलां कितले लोकांक कश्ट त्रास दितात हें कळटलें जाल्यार फोंडकुलांचे रस्त्या वेल्यान भोंवचें पडटलें, गाडयो घेवन वचचें पडटलें. जो मेरेन तुमी पर्वरीच रावतले वो पणजेच रावतले तो मेरेन तुमकां त्या फोंडकुलाचो त्रास जावचो ना. आनी देखून फोंडकुलां टाळचीं कशीं हेंय कळचें ना. ताचो अभ्यास करपाची गरजूच दिसची ना. आनी तेंच आज घडलां. हांवें आयकलां की भौशीक बांदकाम खात्याचो मंत्री फोंडकुलां पुरोवचीं कशीं हे विशीं कोणाचो सल्लो सोदता म्हणून. हांव म्हणटां हाजे परस फोंडकुलां टाळचीं कशीं हो सल्लो कित्याक सोदना. फोंडकूल पडटकच तें पुरोवंकूच जाय, ताका उपाय ना. जसो दरोडो पडटकच तपास जावंक जाय हाका उपाय ना. पूण दरोडो टाळचो कसो हो उपाय म्हत्वाचो न्ही. फोंडकुलां टाळचीं कशीं हें म्हत्वाचें न्हय, पूण तसो विचार जायना.
म्हणटकच मूळ मुद्द्याचेर येतना हे जे ऑफिसर गोंयांत येतात ते म्हजे नदरेन दुय्यम दर्जाचे असतात. आसूंक जाय तितले हुशार नासतात. IAS म्हणटकच आमी एक सर्त हुशारी ताका आसतली. ताका ट्रेनींग आसता, कायद्याचें ट्रेनींग आसता, दुसरे तरांचें सगळ्यांचें ट्रेनींग आसता. म्हणटकच ताका अमकीच एक शक्ती ताजे कडेन आसतली अशें आमी मानतात. पूण तशें घडिल्लें दिसना. हाचें एक कारण आसा आनी हाचें कारण अशें तें सरकारांतले रितीचें. जो अधिकारी व्हडलोसो उपेगाचो न्हय तांकां जाय थंय ताका काडप आनी गोंयांत मारप. जो अधिकारी तांणी सांगिल्लें आयकना वो आनी कसली मस्ती करता ताका काडप गोंयांत मारप. आनी हें सगळीं सरकारां करतात. हें फकत दिल्लीची घर खातेंच करता अशें न्हय, सगळीं सरकारां करतात. खासा म्हजो एक अनुभव हांगा सांगपा सारको आसा म्हणून सांगता. 1986 वर्सा गोवा कोंकणी अकादमीची स्थापना जाली. ही सरकारी अकादमी गोंय सरकारान ती स्थापन केली. सुरवातीची समिती जी आशिल्ली ती सरकारान नेमली. ती कॉन्स्टिट्युशना प्रमाणे करूं ना, ती नेमली. आनी कॉन्स्टिट्युशनांत आशिल्ली ती तजवीज अशी की सेक्रेटरी जो आसा तो सरकारी अधिकारी आसतलो अकादमीचो. तो नेमलो ना. म्हणटकच तो नेमपाक वेळ वतकच हांव आसा त्या समितींत एक मेंबर म्हणून हांव हें जाणा आनी म्हणून उलयतां. समितीन सरकाराक सुचयलें पत्र बरोवन की अजून हांगा सेक्रेटरी येवंक ना, नेमूंक ना आनीक ताका लागून ऑफिसाक कोण हेड ना. कर्मचारी दुसरे जाय, तेय बी तो येतकच वेंचून काडपाचे. तेय घडूंक ना. ताका लागून कार्यालय सारकें ना. आमी काम करपाक आमकां आडखळ जाता. सरकारान कितें केलें, ग्रेड 2 ऑफिसरांचें एक व्हडली वळेरी लिस्ट धाडून दिलें आनी हातूंतलो कोण ऑफिसर तुमकां जाय तो सुचयात म्हणून. कित्याक अकादमी हो सरकाराचें खातें न्हय. अकादमी ही संस्था आनी त्या संस्थेचे सेक्रेटरीक कांय वेगळे गूण आसचे पडटात. जे गूण सरकारांत मेजार बसून काम करपी ऑफिसराक आसूंकच जाय अशें ना. अकादमीचे सेक्रेटरीक कांय वेगळे गूण आसचे पडटात. म्हणटकच सरकारान तें बरें केलें. आपणें एक लाजचे परस सुचयलें, वळेरी धाडली आनी सांगलें की तुमकां जाय तो सोदून काडात. म्हणट आमी वळेरेचो अभ्यास केलो आनी तातूंत आमी पळयलें की एक अधिकारी असो आसा की जो आदीं कोंकणी पासत वावुरला, जाका कोंकणी भास, कोंकणी साहित्य हाचे विशींची जाण आसा आनी जो सरकारांतलो एक कार्यक्षम अधिकारी. म्हणटक आमी सरकाराक कळयलें की हो अधिकारी आमकां मान्य आसा, हो ताका धाडचो म्हणून. कितें जाप येवची. जाप आयली, ना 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 ना, तो बरो अधिकारी, तो आमकां जाय, तुमी दुसरो कोणूय तरी मागात. म्हणजे बरो अधिकारी तुमकां जाय आनी नाका तो अधिकारी अकादमीक धाडपाचो, ही वृत्ती हो मायंडसेट. मागीर दुसरी वळेरी धाडली. त्या दुसरे वळेरेंत मागीर आमी आमकां जाय तसो मनीस एक अधिकारी आशिल्लो तो वेंचून काडलो. आनी मागीर आमकां कळ्ळें की ताजें नांव त्या वळेरेंत कित्याक आयलें, तर सरकार जेन्ना नेम मोडून कायदे मोडून कितेंय कर म्हणून सांगताले तेन्ना तो तें करनाशिल्लो. म्हणून तो तांकां नाका आशिल्लो म्हणून ताका हांगा धाडलो. म्हणजे एक तर नाका म्हणून, तो इनएफिशियंट म्हणून
वो तो सांगिल्लें आयकना म्हणून असले लोकांक दुसरे कडेन धाडप. केन्ना केन्नाय ताका पनिशमेंट पोस्टींग म्हणटात तें करप. हें चलता. आनी म्हजे नदरेन गोंयांत जे IAS ऑफिसर येतात, सुरवातीचो काळ वेगळो आशिल्लो, आयचो काळ वेगळो आसा. सुरवातीच्या काळांत बरे ऑफिसर गोंयांत येवन गेल्यात. म्हणजे हें सरसकट गोंय मुक्त जायत पसून अशेंच घडलां अशी समजणी कोणें करून घेवची न्हय. हें उपरांत घडलां. आनी तें घडलां तें अशें की हो अधिकारी म्हाका नाका, काडटका गोंयांत धाड. कारण गोंय ल्हान म्हणटा त्या अधिकाऱ्याकूय कळटा की आपलें हें पनिशमेंट पोस्टींग म्हणून. कारण ताका जर मोठ्या राज्यांत धाडलो जाल्यार ताका शक्ती ताची वाडटा, ताची पावर चड जाता. हांगा ल्हानसो वाठार हो 2 जिल्ल्यांचें राज्य आमचें. म्हणटा हांगा ताची पावर तितली चलना. बरें, कोणूय मनीस जो ताजे म्हऱ्यान वचलो आशिल्लो फावोर मागपाक, तो सरळ मंत्र्या म्हऱ्यान वता. कारण गोंयच्या 12 तालुक्यांक 12 मंत्री आसात. म्हणटकच लोकांक हो अधिकारी कित्याक लागता? लोक सरळ मंत्र्या म्हऱ्यान वतात. ताका लागून अधिकाऱ्याचें जें म्हत्व आसा दुसऱ्या व्हडल्या राज्यांनी तें हांगा उरना. म्हणटा तांकांय कल्पना आसता की हें आपल्याक थंयच्यान धांवडावपा खातीर हांगा धाडलां म्हणून. हेंच पुलीस अधिकाऱ्यांच्याय संबंदान घडटा. म्हणटकच IPS ऑफिसर आयलो म्हणटकच तो एक अमकीच शक्ती आशिल्लो मनीस, अमकोच दर्जो आशिल्लो मनीस आसतलो हाची खात्री आज दिवनच. आनीक जे तरेन गुन्यांवकारी गोंयांत वाडटा, गंभीर तरेची गुन्यांवकारी गोंयांत वाडटा, ती पळयली जाल्यार आमकां पुलीस खात्याचें फुडारपण कितलें पात्र हातांत आसा ताची कल्पना येता. हें एक कारण की ज्या खात्यान असल्यो गंभीर गुन्यांव टाळपाचो प्रयत्न करपाचो, तें करपाक तें खातें उणें पडटा. गुन्यांव घडटात, मागीर तपास करपाचो, तो तपास करपाकूय ते उणें पडटात. ह्या तिनूय दरोड्यांची गजाल पळयात. फाटल्यो गजाली केनबर कुशीन दवरया. गुन्यांव घडले, मेळ्ळ्यात कोणूय गुन्यांवकार ना. पुलिसांक खबर आसा ते गोंयकार, गोंय भायले, थोडे गोंयकार, थोडे गोंय भायले, कितें खंयचे, ते आयले खंयच्यान, गेले भायर गोंयच्यान कशे. ते सुसेगाद आयले, सुसेगाद सगलो अभ्यास केलो, मागीर दरोडे घाले आनी दरोड्यांतल्यान जें कितें भांगर पयसो आनी कितें कितें मेळ्ळें तें घेवन अळंग गेले. जणू काय हांगा पुलीसच ना, तांकां आडावपाक हांगा सरकारी यंत्रणाच ना, अशे तरेन इतले धिटायेन ते वागले. हाचो अर्थच असो की सरकार ह्या संबंदान सगळे तरांनी फेल जालो. आतां म्हाका एक गजालीची खात्री ना, पूण दुबाव आसा की जी वृत्ती BJPच्या वरिश्ठ फुडाऱ्यांची आसा की जी तांची जबाबदारी ती काडून दुसऱ्याचेर थापपाची. म्हणजे तुमी गाळ मारली ना जाल्यार तुगेल्या बापायन मारिल्ली, तुज्या आज्यान मारिल्ली म्हणून तुका आपणें पात्रांनी मारलो, अशी एक काणी आसा. तशी हें सगळें घडलें तें काँग्रेसीक लागून, कित्याक काँग्रेस 12 वर्सां आदीं सत्तेर आशिल्ली. अशी जर विचारसरणी आसत तो कांय करूंक पावचो ना. पूण मुख्यमंत्र्याक ती सोबची ना, सत्तेर आशिल्ल्या मनशाक सोबची ना. BJPच्या फुडाऱ्यांक सोबत, कित्याक ते कितें उलयत आनी कितें ना हाचो कांय धरबंद ना. विचार करून उलयतात अशेंय म्हणूंक जायना. कारण हो अविचार. दरोडो पडलो, खून जालो वो आनी कितेंय जालें जाल्यार काँग्रेसीक बोट दाखोवप हो अविचार. हो अविचार दिल्लींत वरिश्ठ फुडारी करतात आनी
तांची देख घेवन गोंयांतले आनी ह्या राज्यांतले फुडारी करूंक लागल्यात. हें मोठें दुख्खाचें कारण. हें दुर्दैव आमचें की ज्या गोंयांत ल्हानशें आशिल्ल्यान, भौगोलीक वाठार ल्हान आशिल्ल्यान एडमिनिस्ट्रेशन करप, असले गुन्यांवकारीचेर कंट्रोल दवरप हें सोंपें आशिल्लें. पूण तें सोंपें आशिल्लें काम पसून सरकाराच्यान जर सारकें करूंक जायना जाल्यार एक खूब मोठी भिरांत गोंयकारां मुखार उबी आसा, जाची जाणविकाय गोंयकारांनी धरपाची गरज आसा. दुसरी एक ल्हानशी देख दिवन सांगपाचें जाल्यार वेळेर मोटारी पावतात दर्यावेळेर. आतां वेळेर मोटार व्हरप हो गुन्यांव. मागीर तुमी ताका धरतले, तो व्हरतले, घडये ताचें लायसन्स काडून घेतले, सगळें करतले. पूण मोटार दर्यावेळेर पावली कशी ती आडावपाची यंत्रणा ना जाल्यार ती करूंक नाका. म्हणटकीर दर्यावेळेर जर तुमी मोटारी पावंक दितात जाल्यार तुमी दरोडेखोरांकूय खंयच्याय बंगल्यांत आनी खंयच्याय फ्लॅटांतूय वचूंक दितात असो ताचो अर्थ जाता. सरकारान खूब सिरियसली, खूब गंभीरपणान हे गजालीचो विचार करपाची गरज आसा. गोंयकार आज नोकरी खातीर गोंय सोडत आसात, हजारांनी गोंयकार. आमकां फक्त पुर्तुगेज पासपोर्ट घेता तितलेच दिसतात, पूण तितलेच न्हय ते. IT इंजिनियर जाल्ले आमचे तरणाटे चले आनी चलयो बेंगलोर, हैदराबाद, चेन्नय, पुणे, मुंबय ह्या शारांनी आसात आनी ते शेंकड्यांनी घडये हजारांनी आसूं येतात. तेय गोंय सोडून वतात, पोटा खातीर वतात. पूण हें जर घडत रावलें असले हेजे मोठे गुन्यांव, तर ह्या गुन्यांवकारी गोंयांत रावपाक नाका म्हणूनय गोंयकार वचपाची शक्यताय आसा, हें विसरूंक फावना. हांगाच थांबता. हे विचार तुमकां मानवले जाल्यार लायक करचें, शेअर करचें, सबस्क्रायबूय करचें. सगळ्याचें बरें जावं.